तळ्याचे उदक पिवपाकूच वापरपाक जाय, तशें केल्ल्यान गांवांतलो उदकाचो प्रश्न सुटावो जावं येता, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगले. प्रवणता नाश दवरून ही कामां सगळीं चालू केल्ली आसा. आज म्हाका खूब आनंद जाता, म्हजे बरोबर आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य गणपत खूब आनंद जालो, कामां खूब जाता हें सारकें आसा. पूण गणपतान एक जो विशय मांडला तो विशय म्हज्या मनाक पयलींच्यान आसा. आमचे जेन्ना आमी भंडणकर हाजें गार्डन पळोवपाक गेले तेन्ना आनी ताजे पयलीं दोनदा आमी तळी पळोवन आयले, पूण तळयेक हेडलोड आशिल्ल्या कारणान कोणूच कॉन्ट्रॅक्टर मुखार येवचो ना अशें त्या वेळा वयले एक्झिक्युटीव इंजिनियराचें मत. आतां जर हेडलोड जर आमचो जायना आनी तें काम जावंक शकता जाल्यार पूर्वीचे ऑक्टोबर म्हयन्यांत आमी हें काम घेवया, कारण हाची आमकां गरज आसा. रिसोर्स ऑफ वॉटर सप्लाय इज रिक्वायर्ड आनी तुमकां खबर आसा जो पयलींचो रिसोर्स आसा तो सांबाळप हें आमचें कर्तव्य आसा. आनी आतांचे युवा पिढीक हें दाखोवपाचें कर्तव्य आसा. खुबशा युवा पिढीक खबर सुद्दां ना हें उदक खंयच्यान येता, कित्याक येता, अशी परिस्थिती आसा. पूण त्या वेळार जाणटेल्यांनी हे बारीक तळयो, बारीक उसणां, मोठ्यो तळयो अश्यो डोंगर भागांत मारिल्ल्यान आज सगळे कडेन दोंगराच्या कपातींत हे झरे आसा आनी त्या झराच्या माध्यमांतल्यान कितलेशेच लोक उदक पिताले. आतां म्हण नळ आयल्या, पूण आतां सुद्दां आनी एक रिक्वेस्ट म्हाका गणपताक आनी मिथिलाक येवचो, सकयली झर बांदून जाल्या नंतर थंय एक पंप बसोवचो सोलर आनी उदक हांगा हाडून हांगा 5,000 लिटर टाकी बसोवन 5,000 लिटर फिल्टर अलॉंग वीथ टाकी, म्हणजे फिल्टर बसयल्या नंतर उदक पिवंक शकता. आनी ते सगळें करपाची जबाबदारी तुमी आनी मिथिलान आनी सरपंच आनी आमच्या पंचांनी घेवची, जेणे करून हांगचो जो उदकाचो प्रॉब्लेम आसा इन्क्लुडींग रमणाचें पद हो आमच्यांनी सुटावो करूया. आडपय तळ्याच्या कामाचो बुनयादी फातर बसोवपाच्या सुवाळ्यात सुदीन उलयतालो. त्याच्या बरोबर आडपयची सरपंच, जिल्लो पंचायत वांगडी आणि पंच वांगड्यांनी हजेरी लायिल्ली. तळयेचें काम ऑक्टोबरात सुरू करतले अशें सुदीन ढवळीकारान सांगलें. आनी कसा दिवाकर तारीवाड्यार शेरूय बीन व्हाळाच्यो हें जालें, फावंडेशन स्टोन जालो आनी आमच्या आतां रवळनाथ तळयेचें बीन जाल्लें आसा. ही सगळीं जी कामां जाता ती आमच्या सरा लागून, तेंच्या सहकार्या लागून. आमी फक्त तेंचे कडेन आमची कामाची हें मांडटा, मागीर ते जे जे सगळें लागता फॉर्मेलिटी करून बेगीच्या बेगीन फायल आमचे पर्यंत ते हाडून दिता. बेगीच्या बेगीन ते आमचे कडेन ते पावयता आसता. आनी हे तळयेचें काम करता आसतना म्हाका आमचे झेडपी गणपत भाई तशेंच पयलींचे सरपंच चंदन नायक हेणेंय हें काम मुखार व्हरपा खातीर पर्सनली हेल्प केल्लो आसा. तशेंच आमचे अध्यक्ष ते जे जे डॉक्युमेंट जाय आसा तेणे आमकां रोखडे दिवन म्हाजें हें काम सुरळीत केल्लें आसा. तांकां हांव सगळ्यांक आमी सगळ्यांनी मेळून काम केल्ल्या बद्दल धन्यवाद म्हणटा. सांगपाचें म्हणल्यार कामां ही खूब आसा जी आमची सर करीत आसा. पयलींच तेणी फाटीं रस्त्याचें डांबरीकरण केलें, ते सगळे इंटरनल रोड्स पासून तेणें आमकां करून दिल्ले आसा. तशेंच पावसांत सगळे व्हाळ भरताले ते तेंच्यांनी आमकां बेगीच्या बेगीन करून दिल्ले आसा. आनी अंडरग्रावंड केबलींग ती तेणें जे जे जाग्यार पावनाशिल्ल्यो लायट्यो थंय पर्यंत आमकां लायटी पावोवन दिल्ल्यो आसा. तशेंच पेवर्स घातल्या तेंच्यांनी जेन्ना ते अंडरग्रावंड केबलींग चलतालें तेन्ना डॅमेज जाल्ले ते आनी उरलेले बी ते आतां आमकां करून दितले अशें म्हण सांगलेलें आसा. ताका हांव सराक धन्यवाद म्हणटा. फक्त आमचें हेंच काम न्हू की सर आमगेले कला संस्कृती जावं आमची ज्यो ज्यो परंपरा आसा त्यो सांबाळपाक आमकां खूब ते आदार दिता आसा. आनी विश्वनाथाक खबर आसा आमी हांगा सगळे कडेन स्ट्रीट लायट घातल्या, आमचे सोलर आनी तातूंत साई हो भुरगो येवन हांगा काम केलां. तशेंच काम ताजे कडच्यान तुवें रूफटॉप सोलर जर केलें हांगा जाल्यार तुमकां जें हांगा बील येता, हांव नको कितले 10-12 रुपया तरी येता आसत, हें सगळें बील तुका माफ जाता. आनी तातूंतल्यान बऱ्यो गोश्टी तुजे कडेन जातल्यो आनी बरे गोश्टी तूं